मोगाच्यानो, सांताची जिणये कथा आटापच्या तांच्या मेटांनी कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत. आज आमी सां जोसेफाताचें स्मरण करता. तर मुकलो थोडो वेळ ह्या वर्त्या सांता विशयांत समजून घेवच्यांत करसिया. सां जोसेफात लिथुआनियांत 1580 विश्वेंत जल्मल्लो. ताच्या पवित्र स्थाना वेळार ताका दिल्लें नांव जोस कुन्सेवीक. ल्हान भुरगो आसतनाच ताका मागण्यांत विशेश उर्बा आसली आनी सर्व धार्मीक कार्यांनी तो भाग घेतालो. 24 वर्सांच्या प्रायेर धार्मीक जिणी आरंभ करून एक माटवासी तो जालो आनी आपलें नांव जोसेफात म्हणून बदलिलें. 1609 विशेंत ताका येजाकी दिक्षा लाभली. 30 आनी 8 वर्सांच्या प्रायेर पोलोकसो आर्च बिस्प तो जालो आनी ह्या आर्च दियसिजींत कातोलीक तशें ऑर्थोडॉक्स ह्या जाका मदें कठीण दुस्मानगाय आसली आनी तांचे मदें एकवट हाडच्या खातीर तो विशेश रितीन वावुरलो. सां जोसेफातान इगर्जांनी मात्र न्हय, आस्पत्र्यांनी, बंदिसाळांनी आनी शेतांनी विनंती केली, प्रसंग केलो, कुमसरां आयकली. हाचो प्रतिफळ जावन मास्कोचो पात्रियर्क, ग्रीक चक्रवर्तीचो लागसिलो सैरो आनी हेर प्रख्यात मनीस परिवर्तन जाले. एजाकांची ताणें सिनोसभा आपोवन इगर्ज्यो पुनरुबारल्यो. एजाकी आनी क्रिस्ती शिक्षणाच्यो रेगऱ्यो बरोवन घाल्यो. सां जोसेफात आपलें खासगी जिवीत प्राजीत आनी दंडवणेन करसितालो. तवळ तवळ उपास, कुडीची दंडवणी, खाली धरणीर न्हिदचें, मांस खायनासतना रावचें अशें वर्त्या दंडवणेन आनी खालतीकायेन तो जियेतालो. ताचो वावर इतलो फळादीक जावन आसलो की ताचे दुस्मान ताका थंय थावन धांवडोवंक हर प्रयत्न करताले. पवित्र सभेतान विंगड सरल्या ह्या पंगडान 1620 आनी 3 विश्वेंत नोव्हेंबराच्या 12 तारखेर ताका जिवेशी मारलो आनी ताची कूड न्हंयत उडयली. तरी ताणें सुरू केल्लें काम तांच्यान रावोवंक जालें ना. ताणें आराम केल्लें परिवर्तन सोडूनच आयलें. लगड काडिल्ले मनीस सयत परिवर्तन जालें. 1860 आनी 7 विश्वेंत पापा पियूस नव्यान ताका सांत म्हणून पासारलो. मोगाचें न्हू, आज आमी ह्या वर्त्या सांताचें स्मरण करतना प्रत्येक जावन आमच्या भावार्थांत घट जावंक वावुरया आनी हेरां सांगाता बरो संबंद बांदून हाडूंक पेसाडया. ह्या नियाळांत भाग घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. सां जोसेफात आमा पासून विनंती कर.